Zui zui sorves ora amci mona sandusta amci garza murgota amci dona ulasa Zoi zoi sorves ora बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसो मोगाळ बाबा भयणीनो, मनीस ओस्कोत आनी ओस्कोतायेक लागून चुकी आदारता आनी खाला पडटा. चूक आदारता त्या मनशाक सुदरायतल्या आनी बऱ्या रस्त्यार हाडटल्या जाल्यार आमचे समजीकायेची आनी ससनीकायेची गरज. तर वायट सवें आमची समजीकाय आनी ससनीकाय दाखोवंक आनी ते चुकतात तेन्ना आमचो हात दिवन वयर काडून आमी पावलां मारूंक बापाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. तेच बराबर इस्टर्न आनी वेस्टर्न सायड्स ऑफ रेल्वे रावतल्या वांगड्यांक आनी आमकां सगल्यांक सगळ्या वाटांनी सुम्याची पेकोवणी आनी बरी भलायकी मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या साबार पातकांचो गुडास करुया आनी देवाचें बोगसणें मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत वा घेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. सुमिया काकलुतखोर, Sumia kaklutkor क्रिस्ता काकलुतखोर, Krista kaklutkor सुमिया काकलुतखोर. Sumia kaklutkor प्रार्थुया. अगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमी मागूंक सोदता त्या वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया. कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडून जायते कुटुंब निराशीपणान जियेतात, भिरांतीन जियेतात, ओस्कोत जाल्यात. तांकां गोठाई मागुया, पेकोवणी मागुया आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार म्हूण मागुया. तेच बराबर बरें वखद मेळूंक मागुया. कोनवाळ्या बापा, बाग्योंत आंकवार मारयेक जेजूचे मायेक आमी भोगतीन वोन दिता. तुजे दयाल विनवणेन सगल्या संकोश्टांतली आमकां निवार. तुजे शांतीन आमी सदां जेशी कोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. Amen. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव आयकत आसतना सर्वेस्परान व्हडल्यान म्हणलें, शाराक कास्त लायतल्यानो हांगा येयात. जण एकलो आप आपलें निसणटन करपाचें हातयार
आतांत दवरून येयात. इतल्यान उत्तरी वाटेच्या वयल्या दारवंट्यासून एक एकलो मोलनादीक आतयार घेवन 6 जाण दादले फुडें सरले. तांचे मदें सोण्णी लुगोट न्हेसलोलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या बेंडाक बरोवपाची तेली आसली. ते भितर सरले आनी पितूडचे दिशी थांबले. केरुबींचेर आसले ते इस्रायलाच्या देवाचें वैभव वयर सरले आनी देव मंदिराच्या उंबऱ्यार रावले. बरोवपाची तेली बेंडाक लावन न्हेसून आसलोलो त्या मनशाक ताणें आपयलो आनी म्हणलें, सगल्या शारांतल्यान आख्या जेरुजाल्यांतल्यान वच आनी थंयसर केल्लीं सगलीं खोटेपणां रोडटात आनी मानून घेनात तांच्या कपालार एक कुणां कर. आनी ताणें दुसऱ्यांकूय म्हणलोलें हांवें आयकलें. ताचे फाटल्यान शारांतल्यान वचात आनी कोश्ट दियात. काकलूट आनी चुरचुरे दवरिनाकात. म्हाताऱ्यांक, तरणाट्यांक, आंकवारींक, भुरग्यांक, बायलांक एकल्याक पर्यान बाराय नासतना जिवेशी मारात. पूण कपालार कुणां आसलोल्यांक हात लावू नाकात. म्हज्या मंदिरांतान सुरू करात. म्हणटोच देव मंदिराच्या फुड्यान म्हातारे आसले तांकां जिवेशी मारूंक तांणी सुरू केलें. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, देव मंदीर बोश्टायात. राजांगण मोड्यांनी बोरात आनी फुडें वचात. ते भायर सरले आनी शारांतल्यान मारामारी करीत गेले. तेन्ना सर्वेस्पराचें वैभव देव मंदिराच्या उंबऱ्या वेल्यान भायर सरलें आनी केरोबींचेर तारलें. आनी केरोबींनी आपले पाकोटे फुलोयले आनी म्हज्या दोळ्या मुखार ते जमनी वेले उडले आनी तांच्या बराबर चक्रांय गेलीं. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंते वाटेच्या दारवंट्या फुडल्यान ते तारले आनी इस्रायलाच्या सर्वेस्पराचें वैभव तांचे वयर आसलें. इस्रायलाच्या देवाक पोंदच्यान धरून आसलोल्यो जिव्यो रोचना केबार नदीशी हांवें पळयल्यो त्योच त्यो. आनी त्यो केरोबी म्हूण म्हाका कात्रेन कळोन आयलें. जण एकल्याक 4 तोंडां आनी 4 पाकोटे आसले आनी तांच्या पाकोट्या पोंदा आसले ते मनशाचे हात कशे दिसताले. तांचीं तोंडां केबार नदीचे देगेर हांवें पळयलीं तसलींच दिसतालीं. जण एकलो नीट मुखार चलतालो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाब. मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा सगळीं आनी एकदां म्हणुया. मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अचीत जावं. जबाब. मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उदेंतितान अस्तमते पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव अचीत जावं. सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर. मोलबा वयर ताची महिमा. जबाब. मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा.
सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरीर तो चडून बसला, उंच तान वडो घालून तो पळयता, स्वर्गार आनी प्रितमेचेर नदर मारता. जबाब: मोरबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उद्गार: Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा. देव बाप आसलो जेजू सवें कुर्सार, आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार, मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां, दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां. Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा, Zoi सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकता जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगां वा तेगां गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वा दोगांक घेवन वच. पूण ताकाय आयकना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकना जायत जाल्यार तो अनभावार्थी वो दंड वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशा तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशा तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वस्त मागूंक एका मोनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भणीनो, आमी मनशां आनी मनशां म्हणटोच आमकां जायत्या भासांच्यो असोगतायो आसात. साद्या उतरांनी आमी म्हणटा स्वर्गार तावन कोण पडूंक ना. आमी मनशां संवसारांत जल्माक आयल्याव आनी संवसारांत आसांव, आनी मनीसपणाच्यो अस्कोतायो सगल्यांक म्हाका आनी तुमकां आसात. आनी हाका लागून आमी चुकी आदारतांव, खाला पडटांव, पातक कोत्तांव. पूण हातूंत सगल्यांत आमच्या आदाराक येवपी एकलो आसा, तो म्हणल्यार सोमी जेजू. बाबा भणीनो, आनी तोच आमच्या आदाराक येता. अदीक करून आमी अस्कोत आसांव तेन्ना तो आमच्या आदाराक येता.
आनीच तें आमी पळयता जिवाच्या शिव वर्तमानांत 8व्या स्वरांत 1 ते 11 वडींत पुरोधवारांत सांपडल्यो अस्तरी मोजसाच्या शास्त्रा प्रमाणे तिका फातरांनी मारची ही कास्त आसली आनी फारिजेव तिका धरून जेजूस हरशीं येतात. ताचेर एक नीब घालूंक आनी ताका विचारतात ही वस्तोरी आतांच आमकां पुरोधवारांत सांपडलेली मेळ्ळ्या. शास्त्र सांगता मोजसाचें तिका फातरांनी जिवेशी मारची म्हूण. तूं कितें म्हणटाय? आनी बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तक सांगता जेजू वडो घालून बरोवंक लागता. कितें बरयता तें कोणूच नकळो, पूण कितेंय तरी बरयता. उपरांत नीट उबो रावून म्हणटा तुमचे मदें जाका फातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. आनी पवित्र पुस्तक सांगता ते फातोर हातांत आशिल्ले ते सकला उडोवन कुशीन सरून गेले. आनी मागीर जेजू आनी ती बायलूच उरली. आनी सुमयान हे पातकी वस्तोरेक म्हणलें बाय तेकूय गेले, कोणेच तुजेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक ना. आनी मागीर जेजू म्हणटा हांवूय तुजेर कास्तीचें फॉर्मण मारिना, वच आनी फुडें आनीक पातोक करूं नाका. दुबाव ना बाबा भयणीनो, जेजू हे पुरोधवारांत सांपडलेले वस्तुरेच्या आदाराक येता, पूण परतून तिका सांगता वच हांवूय तुजेर फॉर्मण मारिना कास्तीचें, परत पातोक करिनाका. बाबा भयणीनो, चूक सगलीं करता. चुकीक माफी आसा, बोगसोणें आसा, सुदारणी आसा, पूण तेंच परत करप हें सारकें ना. बाबा भयणीनो, इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा वी ऑल हॅव आवर शॉर्ट कमिंग्स एंड लिमिटेशन्स. आमकां सगल्यांक अस्कोतायो आसात. जण एकलो जाणो कसल्यो अस्कोतायो आपल्यो त्यो, पूण सांगला ते भाशेन सुमयाचो आदार सगल्यांक अदीक करून अस्कोतांक आसा. आनी हेंच तें मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 9व्या स्वरांत 11 ते 12 वडींत जेजू सांगता कितें घडटा. दंड वसुलदारां वायट ह्या मनशा सांगताक जेजू जेवणाक बसता. आनी तेन्ना बाबा भयणीनो, फारिजेव विचारतात तुमचो गुरू वायटव्या मनशा सवें दंड वसुलदारा सवें जेवणाक बसलो आतां कितें. आनी सोमी जेजू तांचें मन ओळखून घेवन तांकां असो जाप दिता बरें आसुल्ल्यांक न्हय, वायटकारांकी वयजाची गरज. आनी मुखार सांगता दुबावीन सुगुण्याक न्हय, उगुण्याक आपोवंक हांव आयलां. बाबा भयणीनो, मनीस नदरेन आमी अस्कोतांक जबर आमचो सांगात दिनांत, कित्याक आमी तातूंत पडत म्हूण भियेता. पूण देव आमचो जेजू अशें न्हय. अस्कोतांक लागीं काडूंक, अस्कोतांक बरें जिवीत दिवंक, अस्कोतांक पातक्यांक नवी वाट दाखोवंक, तांकां भेंगोवंक तो आयला. आनी हेंच तें बाबा भयणीनो आमी पळयता लुकाच्या शिव वर्तमानांत 15व्या स्वरांत 1 वळींत. बरें आसुल्ल्यांक 99 शेळयांक थंयसरूच सोडटा आनी एक पयस गेल्या इंड्यांतली सांडल्या तिका सोदूंक वेता. आनी ती सोदूंक मेळ्ळ्या उपरांत
आपल्या खांदार मारून हाडटा, जे गाय बांदता आनी शेजाऱ्यांक सांगता म्हजी सांडलोली शेळी परत म्हाका मेळ्ळी देखून म्हाका परबी दियात. बाबा भणीनो, हातूंत देवाची जाणवाय आसा. सांगतालो ते भाशेन आमी वायटव्यांक, गुण्यांक सबोर आमचो सांगात दिनात. बरें आसा तांचे सांगाता सगलो आमी आसगली आसता. वायटव्यांक आमी एक एक फावटी भायर येता. अदिकूय जाय जाल्यार आनी गरज पडल्यार आमी ताचें जिवीत बारादीक करता. पूण देवाचें मन हें न्हय. देवाचें मन तांकां लागीं काडूंक, देवाचें मन ताचे तांय दारूण न्हय, मोगान भोवूंक, मोगान तांकां वेंगोवंक, आपल्या खांकेंत मारूंक, तांकां बोगसूंक, तांकां नवें जिवीत दिवंक. अनेस्तें बाबा भणीनो आमी पळयता आयच्या शिव वर्तमानांत. शिव वर्तमानाचेर बारीक नियाळ केलो जाल्यार जायते शिकोवण आमकां मेळटा. थंयसर बाबा भणीनो सुमी जेजूस सांगता, जी सांग तुजो भाव तुजे कसली उतर आसा थंयसर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. पयली वस्त हांगासर सांगता, तुजो भाव कसली चूक करीत जाल्यार वच आनी तुज्या आनीक ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. सोयबींच बाबा भणीनो आमी कितें कोत्ता? कोण वायटो आसा ताच्यो खबरो कोत्ता. त्याच मनशाक जायते फावटी खबर आसन आपल्यांत आसा त्या वायटाची, पूण आख्खो वाडो, आख्खी समुदाय, आख्खो संवसार भरता. हाचें नांव इबाडटा. जेजू हें सांगिना. बरीं उतरां जेजूची. तुजो भाव तुजेर कसली चूक करीत जाल्यार वच म्हणटा आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. द एप्रोच आय एन यू. जीजस फॉलोज द एप्रोच आय एन यू. हांव आनी तूं. तुजे भितर आनी ताचेच भितर ताच्या तोंडार सांग, फाटल्यान न्हय. तोंडार सांग म्हणटाना सांगोना रागान, निबोरायेन, दारुणायेन सांग म्हूण. आनी हाका लागून पयले म्हणटा भाव. हो जेजू एप्रोच आपणायता, हो सांगता. कित्याक ताका जिखून घेवंक कित्याक उपरांत मेळटा. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. ताका पयसावंक न्हय, पूण ताका वेंगोवंक हो एप्रोच जेजू आमकां सांगता. बाबा भणीनो, ही पयली वस्त आज मनान धरुया. घोडी एक मनीस वायट जाला ताकाच लागून न्हय, घोडी आमकांय लागून. आनी हाका लागून कोणूय वायटो मनीस आसा ताका सुदरावंक, ताका बरो करूंक पयलो एप्रोच म्हणटा तूं वच आनी ताचे बाराबर बस. ताका बरे भाशेन सांग. मनांत घेवन ताका परत वेंगेत हाडूंक, ताचें जिवीत सुदरावंक, ताका बऱ्या रस्त्यार हाडूंक. बाबा भणीनो, आमकां विचारची गरज, हें आमचें मन? आमी कोण चूक कोत्ता ताचें सगळें कशें जियेता बोटां दाखयता. हो गजाली कोत्ता. बाबा भणीनो, आमी पवित्रांतल्यान एकामेकाचे वांगडी, एकामेकाची भाव भयणां. आनी हाका लागून
हांव जावन आसा म्हज्या भावाचो भयणीचो राखणदार. कोण वायटवें जिवीची येता, म्हाका दूख लागूंक जाय ताका वायट जाला म्हूण. कोण पातकान पडला, म्हाका दूख लागूंक जाय, म्हजो हुस्को जावंक जाय ताका परत हाडूंक. नाजाल्यार हांव आनी तूं क्रिस्तांव न्हय. बाबा भयणीनो, पयले सुवातेर हें मनांत हाडुया. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो सांगता जेजू, तो तर आयकोना जायत जाल्यार दोगां वो तेगां गोवायचे उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनी एकल्याक दोगांक घेवन वच. देव हो जेजू बाबा भयणीनो मान राखूंक आपयता. चूक करतल्या भावाचो भयणीचो मान राखूंक आपयता. आमी राखता काय मान वायटवे भावाचो भयणीचो? विचारूया आमकां. तुजें तर आयकोना आनी एकल्याक दोगांक घेवन वच. खबर कर म्हूण सांगना, घेवन वच आनी ताका इस्कुटावून बरे भाशेन सांग. तरी पूण आयकोना जाल्यार म्हणटा सोबेक कळय. सोबेक कळय. आनी सोबेकूय आयकोना जाल्यार मागीर म्हणटा ऑन भावार्थी दंड वसूलदार म्हूण समज. दॅट इज द लास्ट स्टेप. पूण आमी हें स्टेप पयलें कोत्ता. आमी हें निमाणें आहा तें पयलें कोत्ता. बाबा भयणीनो, तुजो भाव तुजें चूक करीत जाल्यार कितें करचें आमी? आमी पयले सुवातेर ताचो मान राखूंक, ताचो सेल्फ रिस्पेक्ट सांबाळूंक, म्हज्यान ताचें मोदें वचून बऱ्या संबंदांनी ताका जिखून घेवंक वावुरची गरज. बाबा भयणीनो, हें तें मन आपणाक वावुरया. सोंप्या न्हय तें, आगोड. पूण देवाच्या आदारान आमचें थंय जाता, जायना न्हय. मनांत घेवन भावाक परत जिखून काडचे खातीर, भावाक परतून तुज्या जोम्यांत हाडचे खातीर, तुजे समुदायांत हाडचे खातीर, भावाक बऱ्या रस्त्यार हाडचे खातीर. बाबा भयणीनो, आज अशें नियाळ करता हांव तेन्ना आमचें कितें? वायट कोणाक ना, सगल्यांक आसा. म्हाकाय आसा, तुकाय आसा, आमकां सगल्यांक आसा. कोंकणी भाशेन म्हणणी आसा, 4 पांयांचो घोडो चुकता आनी मनीस चुकलो जाल्यार कितें जाता? हें दाखयता आमी अस्कोत मनशां. सगलीं आमी अस्कोत. पूण हे अस्कोतायेंत आमकां देवाचो आदार आसा. आनी हाका लागून आयच्या शिव वर्तमानांत निमाणे वडी सांगता, मागण्यांची खबर कोत्ता. तुमी म्हणटा दोगां तेगां संवसारांत कसली वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक जंय दोगो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसतीत तांचें मोदें हांव आसा. पयली वस्त केन्नाय आमी पळयता हो मनीस वायटवें जिवीची येता, खबरो गजाली करचे पयलीं ताचे खातीर मागूंक सुरू करुया. हें चड गरजेचें, भावार्थान मागूंक. कित्याक हांव त्या भावाचो राखणदार. म्हाका त्या भावा वयर, त्या भयणी वयर जबाबदारी आसा. ताचें बरें जिवीत वो ताचो मान राखूंक म्हाका कायदो आसा. देखून वायटवें जिवीत जियेतल्या वांगड्यांक पळयतात तेन्ना आमी ताचे खातीर मागूंक सुरू करुया. ही पयली वस्त. दुसरी वस्त, आमी चडशे पावटी वायट करतल्याक पयशे येता, भायर येता, ऑस्ट्रसायज आमी म्हणटा, कुशीन दवरता. हें निमाणें.
आमी मिसळ जावया ताचे ताई. घडये आमचें बरें जिवीत पळोवन, घडये म्हजो तुजो बरो स्वभाव पळोवन ताच्या जिविताक एक एनकरेजमेंट, उत्तेजन मेळटलें बरीं पावलां विचून काडूंक. ही ती समजिकाय, ही ती सोंसणिकाय दाखोवया. चूक करतल्याक ताई वा चूक आदारतल्या ताई समजिकाय, सोंसणिकाय दाखोवन जेजूचे गवाय जावया. हें तो विशय नियाळटाव तेन्ना भायर रावपाचें बंद करुया. घोडे एक दीस म्हज्या मागण्या वरवीं, म्हज्या सांगाता वरवीं देव त्या वायटव्या मनशाक, त्या ओगोणी मनशाक हात लावंक शकता. ताका आमी ताच्या संबंदान जिवंक वावरुया. आमी क्रिस्तांवां संबंदाचे मनशां एकसुरी जियेतली न्हय. हे संबंद आमच्या वायटव्या मनशां सवें सांबाळुया. आनी निमणे सुवातेर लेट अस गिव देम अ चान्स टू ग्रो. एक सहयोग दिवया ते वाडूंक. बाबा भणीनो, पेज घालचे बदलेक ताका हात दिवया. चडशे फावटी कोण वायटो आसा आमी ताचेर ओजें घालता, ताका नाकारता. तूं असलो तसलो म्हणून ताका आमी चेपून घालता. तें करचे बदलेक लेट अस गिव अ चान्स, एक सहयोग दिवया ताका वाडूंक बऱ्या जिवितांत. बाबा भणीनो, आमी सगळीं ओगुणी आनी हाका लागून जितलें आमी बरेंपण ओगुण्यांक दाखयता, पातक्याक दाखयता, वायटव्याक दाखयता, तितलें म्हज्यान तुमचें बरेंपण देव पळयता आनी आमच्या जिविताचेर आशिर्वाद घालता. एक गूढ आसा आमी मनान धरुया. आमी सगळीं एकाच हाताचीं बोटां, 5 बोटां. थोडो घडये अस्कोत आसत, ल्हान आसत, वायटव आसत. थोडे घडये बरे आसत, थोडे घडये चड पातकी आसत. पूण सगळीं आमी एकाच बापाचीं भुरगीं आनी एकामेकाचीं राखणदारां. हेंच तें बाबा भणीनो, आयच्या दिसाक आमी नियाळ करतना चूक आदरतल्या बाबाताय, समजिकाय, सोंसणिकाय दाखोवन जेजूचे गवाय जावंक वावुरतना आमकां सगल्यांक आदार मागुया. अस्कोताताय, फातक्यांताय आमची मागणी उबारुया. तांच्या संबंदान आमी जियोया आनी बऱ्या उतरां वरवीं बाबा भणीनो तांकां एक सहयोग दिवया, एक चान्स दिवया. वायटवें जिवीत सोडून बरें जिवीत जिवंक. त्या पुरोद्वारांत सांपडलो अस्तरेक जेजू म्हणटा, पातकी म्हणना, बाय म्हणटा. कोणेच तुजेर फातर मारूंक ना, हांवूय तुजेर मारिना. कास्तीचें फर्मण, वच आनी परत पातक करिनाका. हें आमचें मन, आमचें काळीज असलें आपणावंक देवान आसुम सायबिणे वरवीं म्हाका आनी तुमकां आदार दिवं. आमेन. उबी रावया. भावार्थान बरोवन आमची मागणी करुया. दर मागण्या उपरांत आमी जबाब करतले. हांव जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. सगळीं बरोवया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पुर्जेच्यो चुकी आनी ओस्कोतकायो ओळखून घेवंक आनी त्यो सुदारूंक समजिकायेन आनी सोंसणिकायेन प्रयत्न करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या आनी भारताच्या सरकारान पोरजेचेर जबरदस्तीचें राज चलयना जावंक, पूण पोरजे सवें समजिकायेन आनी आपुरबायेन वागूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपल्या कुटुंबांतल्या अस्कोत वांगड्यांक समजिकाय आनी सोंसणिकाय दाखोवंक आनी तांचें जिवीत सुदारूंक
मोगान पावलां मारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. ईस्टर्न आनी वेस्टर्न सायड्स ऑफ रेल्वे रावतल्या वांगड्यांक आनी आमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी सगले तरेची पेखवणी फावो जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. ओगीच रावून आमची मागणी करुया, खासगी मागणी. आमच्या परदेसांत आशिल्ल्या वांगड्यां खातीर, तारवार आशिल्ल्या वांगड्यां खातीर मागुया. तुमी जाणात घोडे कोण एक मनीस वायट हवेंची विची येता, हो बरो सहयोग म्हाका आनी तुका ताचे खातीर मागूंक असल्या वांगड्यां खातीर ह्या वेळार मागुया. सर्गींच्या मोगाल बापा, ही आमची भावार्थान केल्ली मागणी आयकून घे. आमचेर, आमचे फिरगोजेचेर, आमच्या समुदायाचेर, आमच्या दर एका वांगड्याचेर, बऱ्या आनी वायट हवेंचेर तुजी कृपा आनी बेसांव घाल. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो दुनिया तुझ्याच बरेपणा आता उद्या सोर्यादना जातली रोखडीच जाता आमकां. जिवीत दिवपी काना बिना आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो बाबा भणीनो, हे आमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वार मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोंड दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून
पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक फांकोयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटा तांचे संगती आमचे ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सुर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय उत्सुर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात उबी रावया गावून भावार्थाचो घोट परगटुया Gesù bello, Gesù cibo sapa, Gesù novia nietolo, Gesù novia nietolo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोळवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरझोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागेवन तुजे बागेवन धर्म दुता सांजुचे वाज आनी सोर काडीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोरुंडाच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्या मागण्या सगळीं बराबर करुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामका येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचीं पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सुमिया आमच्या काळजान आयिल्लो, काळजांनी कास घेवंक आमी शकना. सुमियाक आमच्या जिविताच्या देण्या खातीर आर्गां दिवया. हांव चूक करतल्या भावताय समजिकाय सस्निकाय दाखोवंक आदार मागून ओत्मीक वाटेन सुमियाक शेवया आनी सगळीं बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणोय म्हाका उदकान कळवळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करात. तूं बोरव्याची चूक चितान म्हाका आय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सरशे येवंक तूं म्हाका फर्माय. भोगतां सांगाती
तुका तुका वळखांच्या वळखांच्या आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुझे पुताच्या वयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. हांकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या सादारान तुज्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवंक आमचें जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तेमी घालुया. असुमता सैबिणींक मागणे. कुडी आत्म्यान सयत स्वर्गार उबारून वेलेले माये, आमचे फिरगोजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुजे सवें घडोवन हाडल्यो आनी दुतां दोलबारां वयर ताणेंच तुका सर्गीच्या वैभवाक उबारून व्हेली आनी स्वर्गार संवसाराची राणी तुका केली. मोगाचे माये, तुजे एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे खातीर तुवें ओपून दिलो आनी आख्ख्या मनशा कुळाक थारोन मेळोलें पळोवन आवय कशी तुजें काळीज सावत असलें. मोगाळ माये, आमचे फिरगोजेचो सांबाळ कर. फिरगोजेन रावतल्यांक परदेसांत आनी थारवार वावुरतल्यांक तूं राख आनी तूं पाव. होग्यापणान आमची गरज आमची मागणी करुया. तुजे लागीं आमी मागलां तें आमच्या बऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर. भोव पवित्र संस्कारांत रावतल्याचे माये, तूं सोमेस्तांचो आशिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भर. बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेकी तुज्या वांगडाक सर्गीच्या सुखाक आमकां पावय. आमेन. फाल्यां आमी किरीत भाशेन मागतले नोवेनांत पॅरिश पास्टल कावन्सिलाच्या वांगड्या खातीर, ऑल्टर सर्वस, देवसंदेशकारां, कॅटेकिस्ट, थॉर्नाटी यूथ आनी असादारण मुणयारे खातीर. आमच्या गांवची आस्कारीन तूं सगल्या गांवकां तूं सांबाळून बेजांगांतली दुर्गोराव्यान चौकोशांतली सदांच निवार. बेजांगांतली दुर्गोराव्यान चौकोशांतली आसुंता सायबिणी आमी तुजी उस्कोत भुरगीं गोठाय दिगी माई आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सोदां. आसुंता सायबिणी आमी तुजी गोठाय दिगी माई आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सोदां.